हाय गोवन फ्रेंड्स, वेलकम टू रेजीस कालिनरी वर्ल्ड. आज हांव हे पळय मोतयाळ्याची कडी करपाक शिकयता. फिश करी केरला स्पेशल. हांवें पयलीं सांगलां, हेच्या पयलीं हांवें व्हिडिओ घातलेलो आमच्या मोतयाळ्याची भाजी करून. आज हांव फिश करी करता, मोतयाळ्याची कडी करता. ओके, कितें कितें जाय तें सांगता. हे पळय क्लीन करून दवरला मोतयाळे. आनी हे पळय थोडे जिंजर लिटल क्रश करून घेतला. थोडे शॅलड सामके ल्हान हे आसता पळय, आमकां ओनियन मेळटा हांगा ल्हानशी, ते क्रश करून घेतला. 2-3 धाकटे ओनियन. तुमचे कडेन धाकटे ते शॅलड्स ना जाल्यार व्हडल्या कानो घेवपाचो आनी ताचो थोडो भाग कट करपाचो आनी क्रश करपाचो. आनी हांगासर ग्रीन चिलीज घेतले हांवें 2-3 आनी हे करपील. हेच रेडी करून दवरूंक जाय. ताचे बरोबर हें आमटन घालूंक जाय. आमकां आमट जाय न्ही फिश करी. आमट करपाक आमटन हांवें थोडे धाकटुलो बॉल सायज घेतला आनी ते उदकान घातला. आनी हे आमचे मिक्सीच्या जारान हांवें कितें म्हणटा आमचे एक मिनट आमचे कोकोनट मिक्सचर, हे कोकोनट घातला हांवें. मिक्सर धाकटो जार आसा, ओके, स्मॉल जार. हे जारान आनी 3/4 भाग कोकोनट घेतला. कोकोनटाच्या बरोबर हांवें टर्मरीक पावडर घातला. हाज्या भितर 1/4 स्पून टर्मरीक पावडर घातला. 1 स्पून हांवें कोरिएंडर पावडर घातला. कोथमिरीचो पिठो दिसता, अशेंच म्हणटा दिसता म्हाका, कोरिएंडर पावडर. आनी हांवें हितून मिरची चड आमकां जाय म्हणटकीर हांवें हांगा 3 स्पून घातला. तुमकां तीख कशें जाय त्याच्या अनुसार मिरची पावडर घालपाचें. ओके, सो ग्रायंड करूंक जाय. उदक ओतून हे ग्रायंड करपाक जाय. एक तर सामको पेस्ट करनाका, पूण इन बिटवीन पेस्ट कितें म्हणटा एक 3/4 भाग पेस्ट करून घेवपाक जाय. सॉफ्ट जाल्यार सुद्दां चलता, स्मूथ पेस्ट जाल्यारूय चलता, प्रॉब्लम ना. आतां स्मूथ जाय अशें कांय ना, मातशें क्रश्ड टायप दिसल्यारूय चलता. हांव जेन्ना हे वांटून घेता तेन्ना दाखयता. ओके, सो ह्या वांटपाक जे आसा पळय न्ही, तेतून आमी कोकोनट घातला, कोरिएंडर पावडर घातला, टर्मरीक पावडर घातला आनी 2 हे पळय शॅलड्स घातला. हांगासर हांवें म्हटलें न्ही ल्हान कांदे मेळटा म्हणून, 2 शॅलड घातला. तुमी 2 शॅलड आसा जाल्यार घाला, ना जाल्यार व्हडल्या कानाचो 2 धाकटुलो पीस अशें घाल. ओके, आनी हें वांटून घेवपाक जाय. पळय हांवें अशें वांटून घेतला. पयले हेजो टेक्स्चर पयलो न्ही, सामको स्मूथ असो ना, मातसो दरदरा म्हणटा न्ही कोंकणीन, एक्झॅक्ट वर्ड कितें तें म्हाका कळना, तशें हांवें वांटून घेतला. पळय हें अशें मिक्सचर येता. ओके, आतां हांवें जें वांटून घेतलां तें हांवें एक क्ले पॉटा, हांगासर क्ले पॉटान करता. बरी टेस्ट तेन्नाच लागता म्हाका, म्हणून आमी सगळे फिश करी जेन्ना करता पळय न्ही तेन्ना अशें क्ले पॉटान करता. तर गॅसीचेर दवरला आनी जे आमी मिक्सचर घेतला पळय न्ही, वांटून घेतला, ते हेतून डायरेक्ट घातला. प्लस हे आतां मातशें जाड आसा न्ही, तेतून उदक घालपाक जाय. म्हणजे मिक्सीच्या जारान जे थोडे बाकी आसता पळय न्ही, ते पळय अशें हांव तितून आतां उदक अशें मिक्स करता. जितले तुमकां ग्रेवी जाय तशें मिक्स करपाचें. म्हाका आनीक ग्रेवी जाय म्हणून हांव हितून आतां कितें करतलें, आनीक आमी आतां हांगा आमटन जे मिक्स करून दवरलां आनी उदकान घालून दवरलेलें हें पळय, हें आमी आमटनाचें उदक जें आसा पळय न्ही तें तातूंत घालपाक जाय. म्हाजी जी आसा पळय कन्सिस्टन्सी आसा तें पळय इतलें उदक घातलां हांवें, इतलें लूज केलां. हांव आनिकूय लूज करतलें. फॉर द टायम बींग इतलोच लूज दवरला. ओके, गॅस चालू केला हांवें, हें मिक्सचर घातलां आनी थोडें तें मिक्स केलां, उदक घातलां आनी प्लस आमटनाचें उदक जें आमी दवरलेलें तें घातलां. ओके, आनी हेच्या मदीं आमी हें जें दवरलेलें पळय याद आसा न्ही, जिंजर, गार्लीक ना हितून, जिंजर थोडे हे कांदो, ग्रीन चिलीज आनी करपील, हें हितून मिक्स करपाक जाय. मिक्स करून गॅस ऑन करपाक जाय. तो फूल फ्लेमार दवरपाक जाय. ओके, फूल फ्लेमार दवरला आतां हांवें. आनी हें मातशें बॉयल जावन येवपाक जाय. बॉयल जालें काय मागीर हांव सांगता. बॉयल पयलीं येवपाक जाय, मातशें 1-2 मिनट बॉयल जावपाक जाय. फक्त स्टीम येवपाक जायना, बॉयल जावपाक जाय. बरें फटफटून कितें म्हणटा तें बॉयल जावपाक जाय. ओके, हें पळय हें बॉयल करूंक दवरलेलें हांवें, धांपून दवरलेलें. मीठूय घातलेलें, हांव सांगपाक विसरलें, मीठ घालूंक विसरूं नाकात. हें पळय अशें बॉयल जायत स्टार्ट जालें पयलें न्ही, अशें जेन्ना बॉयल जावपाक स्टार्ट जाता ते टायमार आमी हेतून नुस्तें घालपाक जाय. हांवें जें आतां मोतयाळ्याचें घेतलां न्ही नुस्तें, तें हांव तितून घालतलें आतां. ओके,
हे पळय हे पळय आतां हांवें नुस्तें घातलें हितून आनी आतां जें आसा पळय न्ही नुस्तें घातलें काय मागीर मिडियम फ्लेमाचेर दवरपाक जाय. मिडियम फ्लेमाचेर दवरपाक जाय आनी बॉयल करपाक जाय. आतां हे टायमार हांवें कितें केलां की थोडें एक्स्ट्रा उदक हांवें घातलां म्हणजे ग्रेवी तुमकां जशी जाय तशी करपाची एडजस्ट करपाचें. ओके हे पळय हांव आतां हें मातशें बॉयल जातलें. बॉयल एक 10 मिनिट्स बॉयल जालें. मिडियम फ्लेमाचेर दवरून बॉयल कर आनी मागीर दाखयता. ओके पळय आतां हे एक 10-15 मिनट जालें बॉयल जाता. आमचें जें नुस्तें आसा पळय न्ही मोतयाळें हें पळय हें सगळें बरे भशेन शिजलां. हे टायमार तुमी पळोवपाक जाय आंबट बी चड जाय जाल्यार चड घालपाक जाय. सॉल्ट जें आसा मीठ आसा पळय न्ही तें मीठ आसा जाल्यार ओके ना जाल्यार थोडें घालपाक जाय जाल्यार तें घालपाक जाय. हें सगळें हे टायमारूच करून सोंपोवपाक जाय. ओके म्हाजें आतां हें पळय बॉयल जालें. हांव आतां हेका हितून फोडणी मारपाक जाय. फोडणी मारपाक कितें करपाचें गॅसाचेर हें पळय हांवें आतां पॅन दवरलां. हे पॅनान हांवें कोकोनट ऑयल घातलां आनी फोडणी मारपाक आमी हांगासर कितें यूज करता म्हणजे सासवां यूज करिना. थोडें जें आसा पळय न्ही हें पळय थोडे ऑनियन स्लायस केल्या आनी करपील हे दोनूच जाय आमकां फोडणी मारपाक. ओके आतां म्हाजें होवन जालें हॉट जालें ऑयल तेतून हांव पळय घालता ऑनियन घालता. लो फ्लेमीचेर दवरलां हांवें. मिडियम फ्लेमीचेर दवरपा मेळटा. ओके आनी हेच्या बरोबरूच हांव करपील घालता पळय. हे जेन्ना ब्रावन कलर जाता म्हणसर ऑयलान फ्राय करपाक जाय. ऑनियन्स जे ब्रावन जावपाक जाय. डार्क ब्रावन न्ही ब्रावन जावपाक जाय. करपून वचूंक जायना तें पळोवपाक जाय. ओके आमचें आतां हें ऑनियन जें आसा पळय न्ही तें फ्राय जालें आसा. ब्रावन कलर आयलो पळयलो न्ही हे टायमार ऑफ करपाचो गॅस आनी हें आमी जे करी तयार करून दवरल्या पॉटान जें आसा पळय न्ही पॉट क्ले पॉट यूज केला ह्या आयदनान आमी जे आतां हें केलां पळय न्ही फोडणी मारल्या ती अशी ओतोवपाची. पळयलें कशें दिसता तें फोडणी मारले का अशें दिसता. ते जे करी आमी रेडी केल्ले तेतून आमी फोडणी अशी मारल्या. ओके फोडणी मारून जाले का आमी हें आनी आतां हें स्टर करूं नाका. धापून दवरपाचें एक 15-20 मिनटां धापून दवरलें हांवें. धापून दवरले काय ही करी आतां रेडी जाली. हांव सर्वींग बॉलान घालून दाखयता. 15 मिनट जाले काय सर्वींग बॉलान हांव घालून दाखयता. ओके मस्त वास येता. सुपर्ब टेस्ट आसा. गोंयकारांनी हें करूंक नासतलें आय एम शुअर. केरलाची ही रेसिपी फीश करी रेसिपी करून पळयात. सामकी टेस्टी आसता. कितलो किलो रायस तुमी खातले तें म्हाका खबर ना. खूब रायस खावपाक मेळटा. रायस फक्त न्ही आमी चपातीक सुद्दां केन्ना केन्ना जर कडी करूंक ना जाल्यार आमी हितून मिक्स करून आमी खाता. बरी टेस्ट लागता. ओके सो ट्राय करात. हांव सर्वींग बॉलान घालून मागीर बावलान घालून तुमकां दाखयता.